घरां पडल्या पत्रांत पहिलें पत्र अवस्व 10 आनी वळ 23 तावन अवस्वर 11 वळ 1 पर्यंत ऐका. सक्कड देवाच्या महिमे खातीर करा. पळया न्ही जें कितें आव्हान तूं आमी करता तें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर न्ही मनशांची मानवा कितें म्हणटा मनशांनी मानवाचें म्हणून देखून देवाक मानवाचें करा. वाचून काड. कितेंय करूंक आमकां स्वातंत्र्य आसा अशें तुमी म्हणशात. देखून तो वडिलांनी सांगलें आमचें स्वातंत्र्य देवाक मानवाच्या खातीर देवाक महिमा हाडच्या खातीर आमी वापरीचे शिवाय आमची खुशी करच्या न्ही. उज्जियान ताजी खुशी केली ताका अहंकार मेळ जाला कितें ताजी पदवी राजवटकी सडली देखून ताका अहंकार आयलो ताजी खुशी केली ताणें ताका तें वचूंक ना थंय धुपवेदी सरशी मग स्वतंत्र आसा म्हणून ताणें वचून केल्ल्यान कितें जालें ताका कोड आयलो. देखून म्हाका आमकां स्वतंत्र आसा म्हणून आमी कितेंय केल्यार खंयच्या तराचो कोड आमकां येवन दोस्ता म्हणल्यार मेळना. पूण सक्कडी आमच्या फायद्याक पडना. कितेंय करूंक आमकां स्वातंत्र्य आसा वय पूण सक्कडी आमच्या अभिवृद्धेक वा उपकाराक पडना. देखून स्वातंत्र्य केलां तुका आनी म्हाका आमकां देवाक कितें मानवता तें करूंक भाव भयणीन तुका स्वातंत्र्य दिलां न्ही वडिलांक आनी कोणाक भियोवन देवाक मानवानांतलें करूंक. तुका स्वातंत्र्य दिलां देवाक मानवाच्या खातीर कोणाय मुखार धैर्यान उबें रावंक. पेद्रू आनी जुवां उबें रावंक ना गे. अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 4 वळ 19 कितें म्हणटा आमी कोणाक भियेसय कोणाक ऐकासय ऐका. अपोस्तलाच्या कृत्या अवस्वर 4 आनी वळ 19. पूण पेद्रून आनी जुवांव तांकां जाप दिवली आनी म्हळें देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमा. स्वातंत्र्य आका म्हणटा स्वातंत्र्य देवाची खुशी स्विकार करचो स्वातंत्र्य म्हाका आसा. देवाक कितें मानवाता तें करचें म्हाका स्वातंत्र्य आसा. तूं कोणेय म्हाका तुमी बलात्कार करूंक वत्ताड करूंक जायना. देवाक मानवाचें करचें. देखून सो आमचो स्वातंत्र्य कितें देवाक मानवाता कितें महिमा हाडटा तें करूंक. आनी पाटये कोणेय आपलो फायदो सोदचो न्हय पेल्याचो फायदो सोदचो. देखून देवाक महिमा जाता वडोली सांगलें न्ही भावान आमी देवाक मानवाल्लें करता जाल्यार मनशाक मानवाल्लें करता म्हूण येत. मनशाक मानवाल्लें देवाक मानवाना चोडे पटी पूण देवाक मानवाल्लें सक्कड मनशाक मानवाता. देखून पयल्या असो आमी हुस्को सोदचो. मासाच्या अंगडीने विकतें मेळटा तें कितेंय तुमी खाया. कालच्या शिकोवणींत हांवें सांगलां कोणी आपयता तुमकां जेवणाक तें जेवणांत कांय ना जेवणांत भाग घेया. मासाच्या अंगडीत मेळटा आमचे हिंदू भाव विकतात मुस्लीम भाव विकतात क्रिस्तांव भाव विकतात कोणी काल एकल्यात हाडा आनी कारान काय तातूंत कांय ना भेदभाव ना. देवची उतार सांगता मुखार वास. त्या विशयान तुमच्या अंतस्करणांनी दुबाव करूंक वचनाका. नाको ताच्या अंगडीचे हाच्या अंगडीचे नाका दुबाव नाका. कित्याक पृथ्वी आनी तातूंत बरो नासलेले सगळे सर्वेस्पराचेंच. देखून हांवें केदार दिवस दाखलो वारें तुकाय तें म्हाकाय तें सर जातीच्यां सर धर्माच्यां सर वांग एकच वय मू उजवाड उदक माती सांगा वय की न्ही. मागीर आनी देवान रचलें सर खाण पिवान नेसान सांगा फुलां फळां ताका जात आसा. त्या प्रमाणे तें खंयचेंय तुमी खंयचें म्हणटात हो ती जात ना ताका जात नाका. आनी अनभवार्थ्या मदल्या कोणेय एकल्यान तुका जेवणाक आपयलेल्या वेळार ताचें आमंत्रण तूं मानून घेताय म्हूण चिंत्या. आतां तुमकां कोणी हांगा थोडे पटी आमच्या हातूं ह्या बिल्डिंगांत ती मुस्लीम भाव भयण रावतात हाडून दितात बिरयानी बरें करून आमची बरें करून बसून खातात. थोडे पटी आमच्या जेवणांनी व्हरून दिलां व्हरून कांय तातूंत हें ना. तांणी दिलें आमी खाता आमी दिलें कोणाक खावंक नाका कांय नाका. पूण हांगा एक सत्र आसा मुखार ऐका. तवळ तुका वाडलेले सक्कड जेव त्या विशयान अंतस्करणान दुबाव करूंक वचनाका. पूण हें काण बोंब्यांक अर्पिल्लें. देवाक तांचो देव म्हणून बोंब्यांगी मुर्त्योगी तांचो कितें आसा पुजेक तांणी वापरलेलें मात कांय नाका. कितेंय तें जावन कितलें गोड आसूं दी कितलें रुचीक आसूं दी ती पुजा करून तुका दिलां बोंब्याक समर्पण करून तुका दिलां जाल्यार तें कोणाक बोंब्यांक तांकां कितें जावन आसा तुका कांय न्ही तें बोंबें पूण तांकां तें बोंबें ती माज ती मुर्ती कितें जावन आसा तांचो. आनी वडोल आमी आयकलें जोशवान कितें म्हळें तुमी खंयच्या देवाची जाल्यार सेवा करा हांव आनी म्हजें कुटाम म्हळ्यार तशें जाल्यार खाणांत आमी भागीदार जावंक ना भाग घेवंक ना. सोशल म्हणटा सामाजीक रितीन तें जेवण बोंब्यांक दिल्लें आका दिल्लें मुर्त्यांक दिल्लें तांच्या देवाक भेटयल्लें न्ही पूण सबार पोटी आसा तांची पुजा करून तुका दितात प्रसाद म्हणटा आमी ते तुवें आनी हांवें आमी घेवंक नजो. आमचो प्रसाद आमी तांकां दिताय
कशें आमच्या इगज मात ते कानून आसा की ना मात्र न्ही कोणी आमची क्रिस्तांवचो अनुभव थोड्यान म्हाका सांगलें आसा फादर हांव इगर्जे गेलो तो फादर म्हाका कुमकार दिना कित्याक दिना न्ही हांव अनुभव कडेन काजार जाल्या म्हणून हांवें सांगलें हांगा ये हांव दितां तुका पूण ताका न्ही तुका ताका न्ही तुका कित्याक तूं आनी जेजूक तूं आनी जेजूक वळखता जेजूच्या एकवटांत देवाचें उतार आयकूंक हांव उक्तां सांगता हांव दितां कित्याक तुज्या भावार्थ तुजो भावार्थ कोणाचेर मात्र न्ही तूं पात्र घेताय की म्हण सारता हांव तुजो घोव अनबावडटी म्हण तुजी बायल अनबावडटी म्हण ताजें सांगता तुवें तें करना सायकी हें करना सायकी तें धाडना म्हणटा कित्याक देवसराक आनी देवाक समर्पीत केल्लीं जावंक जायना आमी